तुका जेजू क्रिस्ता जय तुका पवित्र जय तुका प्रिय देवा जय बापा जय तुका जय तुका जेजू क्रिस्ता जय तुका पवित्र जय तुका प्रिय देवा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोफे आसो ख्रिस्त तुई म्हज्या मोगाच्या भवनो आणि भयणीनो या संवसारार दोन सत्तेमध्ये निरंतर लढाई चालू आसा एक देवाची सकत जाल्यार आनी एका कुशीन अंतकाराची सकत सबारपटी आमी अंतकाराची सकत चड जाता देवाची सकत दीस गेल्ले गेल्ले बरी उणी जाता म्हणल्या पातयेण्यांत बरसो काळ हो जावन आसा पूण आयचो वांजेलाचे वासप आमकां उडास हाडटा की अंतकाराची सकत देवाच्या सक्ती मुखार रावूंक सकाना एक दीस ती नास जावन वेतेली म्हणलो संदेश आईची वासपां आमकां दितात म्हणटा आसतना आमी देवाच्या सक्तेचेर बोवाट दवरून मुखार सरोवंक ही वासपां आमकां आज प्रेरण करता आसतना सबारपटी आमी ताळणेंत पडोवन देवाच्या सक्ते विरोध गेल्ल्या पसोत आमी दूख बगुया आनी म्हणया हांव पातकी आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुणे हांव सांगता मनान चिंतन टणानुसार वायट तो बरें साडून हांवें जायती पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध ह्या बसोस पर्यावरण सदां संकार मरिये सगळ्या देवदूतांनी भोगता आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता सर्वपदवेदार देव आमची काकुळट करो आमची पातकां बगसोन आमकां सस्ताच्या बेताक पावो
प्रार्थुया. सर्वेस्परा सस्नाच्या तेवा तुवें पद्माच्या भगवंत आंतोनी कर्या भावार तसो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकारतान असलेले जोतीर आसरो करून दिलोय. तसो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूं आमी शिकू आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची माजत आमकां मेळो. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवर चलयता सस्नाच्या सस्ना. पावलून तेसलोनिकेकाराक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भाव भयणीनो, खंयच्या वेळार आनी खंयच्या घडये हें घडटलें म्हूण हांवें तुमकां बरोवची गरज ना. सोम्याचो दीस रातीक येतल्या सोरा बरी येतलो म्हूण तुमीच बरी जाणान. आतां आसा समाधान आनी सुरक्षिताय म्हूण एकाच शाणे तांचे वयर एकाच शाणे लोक म्हणटस गर्भे स्त्रीक प्रसूव जाल्या काळार येण आयलेले बरी एका शाणे त्याच्या वयर विभार देंवतलो आनी तांतली सुकोन घेवंक ती शकची नान. पूण तुमी भाव भयणीनो काळोखान नात देखून तो दीस एका सोरा बरी येवन तुमकां संपटोवन घालिसो ना. तुमी सोमेस्त उजवाडाची भुरगीं, दिसाची भुरगीं. आमी रातीची न्ही, काळोखाची न्ही. देखून हेरा बरी आमी न्हीद काडूंक नजो. बगार जागृत आनी चातूर रावया. देखून आमकां आपल्या क्रोधाक म्हणून निर्भोंग नात. बगार सोम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी सोडवण जोडूंक आमकां निर्मिल्यान. आमी जिवंत आसूं वा मोर्न आसूं ताच्या सगांत आमी जिये जाय म्हूण तो आमचे पसत मेलो. अशें आसता तुमी येद्दोळ पर्यंत केलां तशें एकामेकाक धैर्य आनी सहकार दिवन फुडें सरा. देवाचें उतार हें. जिवितांत सर्वेस्पराची दया मोया हांव बोगून पावतलो. म्हाका बरवसो आसा जिवितांत सर्वेस्पराची दया मोया हांव बोगून पावतलो. म्हाका बरवसो आसा. सर्वेस्पर मसो उसवा तोस मसो तारा हेर कोणाक हांवें पियेस. सर्वेस्परस म्हज्या जिविताचो खांबो हेर कोणाक हांवें सर्वेस्पराची दया मोया हांव बोगून पावतलो. म्हाका बरवसो आसा. एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला. आतां तीच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराचे घरी हांवें बिंबार करूं. सर्वेस्पराचे स्वामीकपण सापून ताच्या मंदिरांत ताची खुशी हांवें समजून घे. जिवितांत सर्वेस्पराची दया मोया हांव बोगून पावतलो. म्हाका बरवसो आसा. इतलें हांव खरेंच बरवसून आसा. ह्या जिवितांत सर्वेस्पराची दया मोया
हांव बघूंक पावतलो सर्वेस्पराचे तर वाट पळोवन राव धैर्य घे आनी दृढ राव वय सर्वेस्पराक अत्रेगून राव Servespor तुमचे सोफे आसो सालोका प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोन्या उपरांत जेजू कफरनाव नावाच्या गलिलेयाच्या शहराक देवून गेलो थंय तो साबाताच्या दिसा तांकां शिकोवंक लागलो तो अधिकार आसलेल्या मनशा बरी उलयता ते पळोवन ताची शिकवण आयकल्ले सकडी ताका विजमीज जाताले त्या सिनेगॉगांत जेवसार लागलेलो एक मनीस आसलो जेजूक पळयतच ताणें व्हडा ताळ्यान अशी बोब मारली नजरेताच्या जेजू तुवें आमचे कबरेक कित्याक आयलाय आमकां नास करूंक आयलाय मो तूं कोण म्हणून हांव जाणा तूं देवाचो भगेवंत पूण जेजून ताका बेस्तावन म्हळें तोंड दांप आनी ह्या मनशा तावन भायर सर तितल्यार जेवसरान सोमेस्ता मुखार ताका धरणीक आड घालो आनी ताका कांयच बाधा करिनासतना ताचे तावन तो भायर सर गेलो लोक सकड तटक जालो की एकामेका लागीं उलोवन ते म्हणाले असलीं उतरांय अधिकारान आनी पदवेन जेवसराक तो फरमायता आनी ते भायर सर वेतात जेजू विशयांतली ही खबर भोंवतणीच्या प्रांत्यांनी गाजली नोराचे बोतारे वखाणी तुका क्रिस्ता Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. सैतान निजगी ताका अंत्य आसागी सैतान निजगी ताका अंत आसागी क्रिस्तोय म्हज्या बगाच्या भावानो आनी भयणीनो एक 5 वर्सां आदीं क्रिसमसाच्या वेळार एक नाटक सादर केलो ह्या नाटकाची स्टोरी बारी एक फन्नी आसली फन्नी म्हळ्यार तुमकां हांसोवंक आसा लिसांवूय आसलें व्हडलें कांय येना एक ल्हान एक कुटुंब तो सांगता ताका इल्ले माडा थोट आसा म्हणून पूत एकलो आसलो तो तसोच एक कडेन गेल्यार गेलो काम केल्यार केलें नातल्यार ना ह्या बापायक इल्ली प्रायज जाल्या ताका एकच तकली पडापड नाल्ल कशें काडचें ओ 25 जाणांक फोन करता नाल्ल पाक्यार पडटात नळे पडटात एक पटी कांडी साईबा एक पटी कांडी साईबा तो येता म्हणून सांजेच्या वेळार आयलो
सुमार एक 4 वरां जाती वो म्हणटा 4 वरार येवन आनी नारळ काडून तूं केदाळा रास घालताय साईबा ना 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 एक काडटा म्हणालो ओ नारळ काडूंक गेलो नारळ काण जाताना सो जाली वो पुताक सांगता वेग्गी वेग्गी नारळ भितर घाल रे पुता भितर घालले पुता म्हण नारळ काडटलो नारळ काण फाटी वचून ताच्या घरा पावला कोण्णा हांगा भुरग्यान रडले भुरग्यान बोमरचो शब्द तोटांत गाजोवंक सुरू जालो भूत एक वयर पोंदा पडोन उडोन आयलो कालेंगी आसा पप्पा थंय कालेंगी आसा म्हज्या नारळा माडा शिवाय दुसरें कालें आसा रे म्हणून वो गेलो वो येताना परत्यान भुरग्याचो सावंड भुरग्यान रडचे बरें वो उडोन पडोन आयलो तितलें जाताना शेजारची तांची आंगाची पुरां आयली सुरू केलें यें तेंत एक अर्ध्या घंट्याक एक पटी भुरग्यांनी बोमारचे तितलें जाताना एकलो आयलो ताळे तुवें कांय बी येवचें नाका ह्या सक्तीक अशेंत सोडल्यार जायना आमच्या त्या गांवांत ती एकलो तें पुरा बंदेंत घालून बोटलींत घालून वर्सो आसा ताका आमी आपोवन हाडटा साईबा वेळ काडचो नाका कुडले येवं दी मध्यान रातीर तो येता એટલે आताना वो येवन घराकडे येवन एक रावंड अशें पळोवन इल्ली ಏನೋ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಇದೆ म्हणटा तितलें आताना हौದು ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಇದೆ समस्या आसात आतां काल एनकरेज तूं कांय भियेनाका 30,000 जातात ते काण्ण बटलेंत घालून व्हरता म्हणालो वो भितर वचून पटापटा नोवेत्त नोट रटटटटट म्हणून लेख करून 30,000 ताच्या हातांत दिले ताणें कालेंगी रावंड गेलो एक बोट लाडली ताचे भितर घाले मुळे दांपणें घाले मुळे 30,000 बोल्सांत घाले आनी कांय जायना म्हणून तो गेलो तो वचून अर्ध्या घंट्यानी परत्यान भुरग्याचो शब्द खालें करचें म्हणून म्हाका समजवना सकाळ जालो सकाळी उठोन वो जलाक आयला मात्र परत्यान शब्द आयकलो तितलें जाताना आदल्या दिसा नारळ काडूंक आयलो मनीस आयलो म्हजें मोबायल म्हणी पळयलें तुमी खंय म्हणी म्हणून ना सायबा तुजें मोबायल पळोवना न्ही हांगात खंय दवरले बरें जालां म्हाका खालतावन हांव रिंग दितां रिंग जाता कोणी काडनात पळय तुजे मोबायल दी म्हणालो ताचे नंबर काण दामताना शब्द आयकलो वो माडाक सोडून खुब्यार शिरकल्ले मोबायल सकला काडून गेलो वो घरकार हातार माथ्यार हात दवरून म्हणटा आजच्या मोबायला दरम्यान म्हजे 30,000 गेले न्ही म्हणून आजच्या मोबायला दरम्यान म्हजे 30,000 गेले न्ही खालें वायट सकत सैतान म्हूण सांगून 30,000 होगडावन काण गेले न्ही म्हणून दोनी हात तकलेर दवरून कोसळून पडलो तो क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आईच्या वांजेलांत आमी 2 सवालां आयकता तूं आमचे खबरेक कित्याक आयलाय मनशांनी सांगलें उतर न्ही सैतान धरल्ल्या एका व्यक्तीन सांगलें आमकां तूं नाश करूंक आयलाय गी ही 2 सवालां सैतान जेजूक विचारता जुवावन बरयलें पयलें पत्र 5 अध्याय वळ 19 आमकां सांगता आमी देवाची भुरगीं पूण वो सगळो संसार सैतानाच्या हातांत आसा विनाशाच्या आत्म्याच्या हातांत आसा पूण माथेवचो वांचेल अध्याय 28 वाक्य 18 सांगता जेजूक ताचेर अधिकार दिला आनी सांत पेद्रो आपल्या पयल्या पत्रांत 5 अध्याय वळ 8 सांगता की सैतान भुकेल्ल्या वागा बरी ग्रासूंक राखून आसा
सैतान भुक्केल्ल्या वागा बरी कोण ताचे मुखार मेळटात की तांकां ग्रासूंक राखोन आसा. तर सैतान कोण? सांपेद्र आपल्या दुसऱ्या पत्रांत 2ऱ्या अध्यायांत 4थ्या वळींत सांगता, देवा तावन शिराप पडल्लो दूत जावन आसा सैतान. तर मगाच्या भावांनी भयणीनो, आज साबार जाणांनी आमकां सांगचें आसा, फादर म्हाका मागणें करूंक जायना, सैतान सोडना. देवाचे उतर वाचूंक बसता, न्हीद येता, म्हाका सैतान सोडना, सैतान सोडना, सैतान सोडना. हरी एक आमी करचें कामां पुरा कोणाक? सैतानाक. ताच्या माथ्यार घालून आमी सुसेगात रावता. ताणें केलें. आतां आमच्या बुदवंत ह्या मोती भितर उदेवूंचे एक सवाल, हर एकाकी सैतान कारण जाल्यार देव कित्या सैतानाक नाश करना? एकाच उतरान ताका नाश करून सोडलें जाल्यार आमकां प्रॉब्लेम गी. म्हाका हांव PhD म्हणना, फादर PhD सोडचे म्हणून बघता, पूण सैतान सोडना. म्हाका राग येनो जो म्हणा, फादर हांवें सोंसून काण घेता, पूण सैतान सोडना. म्हाका बक्षीचे म्हणून बघता, फादर सैतान. पळय, आमच्या पियोवण्याक सैतान कारण, आमच्या रागाक सैतान कारण, आमच्या द्वेषाक सैतान कारण, आमच्या मोसराक सैतान कारण. तर देवाक एक ल्हान काम न्ही, ते सैतानाक गोमटी चिड्डून कुंकडाक जेशू मारले बरी मारून सोडल्यार आमी आराम रासयेत न्ही. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, सैतान कांय जिवांतावन सैतान न्ही, तोय बरोच अत्तुमो. देवान ताका रचीत केलो, पूण देवा विरोध उपरळी जाल्ले निमती तो विनाशी आत्मो जालो. पूण आज आमी आमच्या गामानाक दवरी जाय, देवाक रसूंक मात्र सकता, तो नाश करूंक सकाना. देवाक रसूंक मात्र कळता, तो आत्मो खंयचोय आत्मो देव नाश करिना. सैतान बरो आत्मो, पूण देवाचेर उपराटून तो खोटो जाला. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, एका दळा सैतानान त्या लुसिफरान देवा मुखार येवन म्हजी पातकाक हांव पश्चाताप पावता, म्हाका बक्षी म्हळ्यार थंय एंड जाता. तो बोक्साणें मागोवंक मुखार येना. कित्याक? उगडापणाचो ग्रंथ 12वो अध्याय आमकां सांगता, देवाचेर तो कुबळ्ळो आनी थंयतावन भायसरन कोण सकड देवाक पात येता गी तांकां नाश करूंक भायसरलो. आजुनी सैतान निदाना देवाक कोण सकड पात येता गे तांकां नाश करता मुसोरी तो निदाना. ताच्या मदें ताणें बोक्साणें मागल्यार तुमी वाचल्यात, तो मागाना. तो गॅरंटी बोक्साणें मागाना. त्या देखून तो जेवन सर सांगता, हांव नाश जाता म्हूण म्हाका कन्फर्म आसा, तुजी सकत चड म्हणलें कन्फर्म आसा, तूं आतांच आयलो इगी. कित्याक म्हळ्यार देव आमकां भलायकी दिवंक रेखता. त्या देखून अंधकाराची सक्ती नाश करूंक जेजू आयला. म्हणटा आसतना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, वो सैतान कशें रिकता? ताकाय मान मर्याद म्हणली आसा. मान मर्याद नातलो म्हण तुमी चिंती नाकात. मेळ्ळ्यांच्या घरार रिगोवंक फस्ट आमी सांगता, आमी देवाची भुरगीं पळय, आमी क्रिस्ताक पात येवची. जेजूक तूं पात येयल्यार सैतानाची सकत तुजेर दाड घाली ना. पूण आमचे मदें बारी बुदवंत मनीस आसात, दोणीरी पाय दवरून एकली व्हडली माय आसली, ती सदां इगर्जेक येवन 2 कॅन्डलां पेटयताली.
एक कॅन्डल वयर स्टँडा वयर आनी एक कॅन्डल कितले पटे पाद्राबा नाका नाका म्हळ्यार धरणीर सायबिणी मुखार सायबिणीची इमास ती कॅन्डल पेटोवंक म्हण एक जागो दवरला तिने एक कॅन्डल स्टँडाचेर पेटोवचें आनी एक सकला फादराबान पळोवन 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 पुरो जालें एक दीस तिका आपयलें माय ती दोनी कॅन्डलां वयर पेटयत न्ही तुवें सकल काल्याक पेटोवचें फादर आजकाल कोणाक पातयेवचें फादर आजकाल कोणाक पातयेवचें फादर म्हजे दीस जाले खंय पूण हिने हात सोडल्यार ताका सकयल एक पेटोवन दवरता त्या सकयल म्हणी म्हाका तें बरें करन पळोवन दी कित्याक म्हळ्यार मोरयेच्या पांयान ताळा कोण आसा वयलें कॅन्डल मोरयेक सकयल धरणीर पेटयल्लें ताका अशें आमचे पैकी आमी सक्रामेंताचें आराधन करता आनी नोवेना करता कडी करता पिडा शिडा आयिल्ल्या वेळार स्वागत भाशणां करता हें स्वागत भाशणां म्हळ्यार कालें फादर म्हळ्यार हें स्वागत भाशणां म्हळ्यार दुसरें कांय ना स्वागत भाशणां म्हळ्यार आतां तुमच्या फिरगजेनी रुपयोत्सव आनी कालें फेस्ताच्या संदर्भार एक बहिरंग मिटींग या सभा करतात ते संजेचें सांस्कृतिक कार्यक्रम म्हूण करून गांवच्या MLA गी पंचायत मेंबराक गी पुरो आपयतात तुमी होय गी न्ही आपयले क्षणा ते निट्टी येवन स्टेजीर बसतात ना न्ही फस्ट ते चेरां पुरो घालनासतात तांकां म्हूण सकल ಮುಂದಿನ ಆಸನಗಳನ್ನು ಇಲ್ಲಿ ಯಾರು ಕೂತ್ಕೊಳ್ಳಬಾರದು म्हणून बोर्ड घालतात ते तांकां येवन बसतात तितलें जाताना तुमचो गोवळीक परिशदेचो कार्यदर्शी आर्थीक समितीचो कार्यदर्शी या संघटना आयोगाचो आसात न्ही तो येवन व्हडलें पेपर काडून येवन आमच्या फिरगजेचो 25वा जुबिलेच्या वर्साक हे एक कार्यक्रम आमी मांडून हाडला ह्या कार्याक मुख्य अतिथी जावन आमचो MLA आयला आनी आमच्या ग्रामपंचायतीचो संदा आयला तांकां हांव आत्मीक रितीन वेदीक स्वागत म्हणटा आतां ताणें स्वागत भाशणां म्हळ्या उपरांत ते थंय बसतात कालें करतात तुम्ही नाका नाका म्हळ्यार तो वयर येवन बसता कोण म्हण येदोळ मुसर तुमी सांगल्लें आसा स्वागत भाशणां केल्या उपरांत बडची आन मुल्पने कुल्लुबे म्हळ्यां हांवें ताणें हे चेर बारी बरें म्हाका करेक्ट सेट जाता हांव हांगा तावून तूं बसता म्हळ्यां ना न्ही वयर येता न्ही आमच्या पैकी सुमार जाणांनी सबार काणयो आयकोन सबारांचें हें पुरो आयकोन आमी वचों ना फादर आमी थंय वचना तें लिला गडे हांवें त्या दीस एक सेर तांदूळ आनी 2 नारळ आनी 3 कसर आनी 4 हें पदार्थ तें भोपळां तें ताणें म्हळें तें दिल्यार पुरो सामान जाता तें सर्पदोसा येता आनी माडयेचें हें येता तें पुरो दोसा पुरो काडटात म्हणून हांवें दिलें फादर दुसरें कांय हांवें करूं ना आतां लिलान वचून कोणाचें नांव सांगलें फिलोमिना बायेचें नांव सांगलें लीलान वचून फिलोमिना बायेचें नांव सांगलें ही फिलोमिना न्ही ती आनी दिल्लीचें फिलोमिना थंय वचून ती काणीक दिताना ನೋಡಿ ಈ ಬಾಯಮ್ಮ ನಿಮ್ಮನ್ನ ಸ್ವಾಗತ ಮಾಡಿದೆ स्वागत भाषण ಹೇಳಿದೆ मुळ्या उपरांत आमी स्वागत दिल्या उपरांत आमच्या घरा भितर येनासतना रावता गे तो तुम्ही बागील ओपन करन ये आमच्या घरा भितर मुळ्या उपरांत येनासतना रावता ये असा अशें आयिल्लो सैतान लागला सैतान लागला सैतान लागला म्हणून सांगतात न्ही सैतान लागला म्हळ्यार हे नासचें न्ही सैतान कशें आमचे भितर येता म्हळ्यार
बिया मुखांतर भितर येता, द्वेषा मुखांतर भितर येता, रागा मुखांतर भितर येता, मोसरा मुखांतर भितर येता, हग्या मुखांतर भितर येता, अपवित्रपणा मुखांतर भितर येता. त्या देखून कोणाकडे बे आसा चड ताका सैतान लागला म्हणून तो अर्थ. कोण कितल्यान सांगल्यार राग सोडिना पळय तांकां सैतान लागला म्हणून तो अर्थ. कोण द्वेष दवरन केदे व्हडली रिती रियो आमी केल्यार म्हाका भोगसूंक नाका म्हणून रावता पळय ताका गॅरंटी सैतान भितर रावला म्हणून अर्थ. त्या देखून सैतान बेश्टें येवन येना. तो येताना राग हाडून येता, द्वेष हाडून येता, मोसोर हाडून येता, हगे हाडून येता, अपवित्रपण हाडून येता. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र 14 अध्याय 26 ते 27 थंय जेजो सांपावला मुखांतर म्हणटा राग केल्यार पातक करिनाकात, सूर्य बुडचे पयले तुमी राजी जाया. कित्याक तुमी राग दवरून काडून गेल्ले क्षणा सैतानाक स्वागत भाशण केल्ले पर्यंत तो मागीर थंय सकला बसना, तुजे भितर येवन तो बसता. त्या देखून माट मंत्र यंत्र तंत्र अशें आंतू आमी इन्वॉल्व जाल्ल्या वेळार आमी ताका दारवटो उक्तो करून दिता. आतां रिगुल्लो सैतान कालें करता, एक पिडा हाडून येता. रिगुल्लो सैतान पिडा हाडून येता. लुकाचो एवांजेल 13 अध्याय 11 18 वर्सां तावन तिका सैतानान धरून काडून गेल्लें, देखून तिची पाट बग्गल्ली. जोबाचो ग्रंथ 2 अध्याय 7 जोबाक सैतानान पिडा आडयली, ताच्या सगळ्या आंगार रुवान जाली म्हूण सांगून आमी आयकता. मार्काचो एवांजेल 5 अध्याय 13 मन जाती भितर सैतान रिगता. त्या दुकरां भितर सैतान रिगोन सगळे दुकराचो हिंड सरोवरांत पडोवन मेलो म्हूण सांगून आमी आयकता. हें पयलें सैतान पिडा हाडून येता, ताळणी हाडटा. सैतान ताळणी हाडटा. मातेवचो एवांजेल 4 अध्याय 1 सोम्या जेजूक ताणें 3 ताळणेली नाडलां जाल्यार कित्याक ताळणी पळया 3 पटी आयिल्ली न्ही पळय. ताचे सोम्याचे बहिरंग जीवन आरंभ करतना ताळणी हाडली ताणें. सोमी कुर्सार उमकळतना सेम ताळणी तें परत्यान रिपीट केली. तूं देवाचो पूत जाल्यार कुर्सार उमकळना, तूं देवाचो पूत जाल्यार देवोन ये, देवोन ये. थंय पर्वता वयर ताका व्हरून तूं सकला उडू म्हळ्यार ताळणी कंटिन्युअस येतात. सैतानाच्यो ताळण्यो आमकां तो हाडून येता, ताळणी हाडटा, आमकां पासांत सिरकायता. उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 3 1 ते 7 आमकां नाका जाल्ले आमच्या मोतींत घालन आमी उपराटें वर्तन करीशे तो करता आनी कुडी भितर अबलपण हाडता. लुकाचो एवांजेल 11 अध्याय 14 पाड सवयक आमी बली जावचे बरी तो आमकां करता. जीवगताची चिंतना मोती काडता. कित्याक देव म्हणटा तुजो जीव सांबाळ, सैतान म्हणटा तुजो जीव काड. जीवगताची ताळणी आमकां आसा जाल्यार हाका सैतान कारण जावन आसा. मात्र न्ही आध्यात्मीक कुर्डेंपण आमचे थंय येवचे बरी तो करता. मिसांत इंट्रस्ट ना, मिसाक वचोंक नाका, मागणें करूंक इंट्रस्ट ना. एक रितीन आमी जियेवन आसा, खाता न्हिदता पुरा करता. पूण हें मिसाक वचूं म्हळ्यार कित्याक म्हळ्यार सादारण तूं बावार्थांत आसाय म्हळ्यार राप्पा उठोन वचोंक जाता. सैतानाच्या सक्तेच्या बंदडेंत आसा जाल्यार तुका वचोंक तो सोडना. आतां ह्या सैतानाच्या सक्तेंतान भायर येवंक कितें करीत जाय? सैतान 3 संगतीक बी येता. कळ्ळें गे? सैतान 3 संगतीक बी येता. एक देवाच्या नांवाक, जेजूच्या नांवाक, जेजूच्या नांवाक सैतान बी येता. कित्याक म्हळ्यार आईच्या वांजेलांत तुमी वाचलें पळय, जेजून कांय एक उलयलें, कांय उलोवना. सिनोगॉगांत आयिल्ले पर्यंत तो सैतान लागलो तोच येवन पळया देव खंय आसा म्हणून ना पळय सैतानी रेकग्नायज करता. देवाक फस्ट वळखोन काण घेवचें सैतानान.
कित्याक म्हळ्यार त्या लोकांनी वळखून काणगावना पळया जेजूक, ताचे विशयी नाका जाल्ले उलोवन तासल्ले. आतां सैतान मुखार येवन म्हणटा आमच्या तोंद्र्याक तूं कितें आयलोय, आमकां नाश करूंक आयलोय की, तूं कोण म्हणून कोत्ता, तूं देवाचो पूत, हांव वळखता, तूं एक दीस आमकां नाश करताय म्हणलें गॅरंटी. कित्याक जेजूच्या नांवाक ती सकत आसा, ती सकत आसा. दुसरें, जेजूच्या उतराक तो भियेता. देवाच्या उतराक सैतान भियेता. कित्याक जेजून सैतानाचेर जैत वेलें जाल्यार देवाच्या उतराच्या बळान, देवाच्या उतराच्या बळान जर तुज्या जिवितान देवाचें उतर भरनाय, तो जागो खाली उरता. सैतान तो जागो भरता. खाली कोणी नीट रावना, खाली म्हणी बरी जत्त पडटा. त्या देखून तुम्ही देवाची उतरां भरना जाल्यार सैतान आपले ताळण्यो तुमच्या जिणयेंत भरता. तिसरें मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, मोरयेचें देवासांव. मोरयेचें देवासांव. कित्याक म्हळ्यार सैतानाचें काम कालें म्हळ्यार फुल स्टॉप घालचें. सैतानाचें काम म्हणून तूं फुल स्टॉप घालचें. जालें, मुगदोलें, तूं गेलोय, इतलेंच फुल स्टॉप. पूण जेजूचें काम कालें तें फुल स्टॉप काण कोमा घालचें ना. मुखार आसा, इतलेंत न्ही, मुखार आनी आसा. तो केदींकच निराशपण वंपिना. जेजू केदींकच तुमच्या जिणयेंत निराशपण वंपिना. एक पटी हांव फेल जालो जाल्यार म्हजें जिवीत मुगदोलें. एका सब्जेक्टान फेल जालो आनी म्हाका नीट रावंक जायना. एका सब्जेक्टान फेल जाल्यार कितें जालें, एका कामांत फेल जाल्यार कितें जालें, आनी हे फावटी उठोन वचो म्हूण आसाय. आतां पावसाच्या दिसांनी तुमकां असो एकच रोड, त्या रोडाक पामाजी माडल्या म्हळ्यार तुमी चलनासतना रावता ती चलतात न्ही. एक पटी पडटात, दुसरे पटी पडटात, तिसरे पटी येताना त्यो जागो येताना कुडले उडास येता. पोर अंगत पडलो न्ही, ह्या वाटेन वचून असो. मोरयेची भक्त आमकां सैतानाच्या सक्तेतावन सुटका दिता. तांतूय एक हातेर कळ्ळें, तेर्साचें देवास्पण. तुमी केदाळा कोंत काणग्योन त्यो मोणयो आपडतात गी, त्या दाळा मोरयेचे हात तुमी धरतात. तर सैतानाच्या सक्तेतावन आमी सुटका लाभजे जाल्यार कितलो तेर्स करीचे. एकत करचो कश्ट फादर. आनी आमी सैतानाच्या सक्तेतावन भायर येजे जाल्यार मिनिमम 2 तेर्स करीचे. सकाळी एक, सांजेर एक. सकाळी केल्लो तेर्साचो पावर सांजे मुसर आसता काय, सांजेर केल्लो दुसऱ्या सकाळी मुसर आसता काय. सो कंटिन्युअस. पूण आज तेर्स आसा गी मागण्या, सांजेच्या मागण्या म्हळ्यार काले म्हण थोड्यांक आनी एक 4 रितीरे दिवन समजोवचो वेळ आज. कित्याक म्हळ्यार 7 वरां जालीं. आतां 7 वरां जालीं म्हळ्यार टीव्ही पळयनात, सक्कड रुमाक वचून उज्जूनचेंत. ती उज्जून बसल्यार 9 वरां मुसोर उज्जून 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 हांगा केल्लें भेंड्याचें नुस्तें चाप्पे जावन इने 25 पटी येया गो जोवा गो जोवा गो जोवा गो म्हणटा मुसोरांचे उज्जूनचे रावान. आनी तेर्स केदाळा कोर्स. त्या देखून आमची परिस्थिती अशी जाल्या. कित्याक म्हळ्यार आमच्या आदीं इतली मागणें करताली आमची मलगडी. हर एक काम देवाक सोडून दिताली ती, हर एक काम. आज आमकां देव नाका. कित्याक म्हळ्यार आमकां अंतूं ITBTंत काम मेळ्ळां, 25,000 सांबाळ आसा, पयशे हातांत धांवता मुसर देव कोणाक जाय पळय की न्ही. पयशांचो तत्वार आयलो, भलायकी बिगडली म्हणटाना मात्र देवाक सोदून काण घेवन असो काळ वो. सैतानाक भारी बरें जालां. आरामसे येवन आमच्या कुडी भितर येवन तो बसता. त्या देखून मोगाचें न्हू. आतां आमी मोरयेचें नोवेनां करता, भक्तीन आमी तें करूंक प्रयत्न करया. आमच्या तेर्साचें देवास्पण
कित्याक म्हळ्यार पावरफुल कातोलीक पबी सभेंत आसचे मागण्यांत सगळ्यांनी संगीत जाल्लें, खंयी संगीत जाल्लें मागणें जावन आसा तेर्साचें देवास्पण. आनी सबारपटी आमी मिस्टेक केला. कातोलीक पवी सभेंत कातोलीक भक्तींक गडे विचारल्यार तेर्स म्हणटाना कोणाक मान दितात म्हळ्यार तेर्स म्हणटाना कोणाक मान दितात तुमी? सबारांनी आतां दोळ्या वाटार म्हाका पळोवन तूं म्हणचें कालें फादर हें एक सवाल घे. तेर्स म्हणटाना मोरयेक मान करता आमी. हां तेर्स म्हणटाना कोणें सांगलें तुमकां मोरयेक मान करतात म्हणून? सगळो तेर्स आमी मांडून हाडलात जेजू क्रिस्ताच्या सुत्ता. सगळो तेर्स जेजूच्या बोवारी आमी मांडून हाडला. हें तुमी मतींत दवरा. तेर्स करतना मोरयेक उखूल वयर दवरनात तुमी. जेजूचें नांव वाखणतात. जेजूचें नांव वाखणतात. पळया तुमी एक घडीभर ते 20 मिस्तेर तुमी पळया थंय एकडे म्हणी मोरयेक मान करचो प्रस्ताप आयला गी. संतोषाचे मिस्तर पयलें मोरयेक बडवो कली खबर. जेजू संवसार येता म्हणली खबर. दुसरो मिस्टर मोरी एलिझाबेथीची भेट करताना कालें जालें. एलिझाबेथीच्या कुशीच्या बाळकान उडी मारली. कित्याक? जेजूर. तिसरो मिस्टर बेतलेमान जेजू जल्माता. चवथो मिस्टर मोरी बाळक जेजूक टेंपलांत भेटयता. 3 दीस भायर पडलो जेजू परत्यान तांकां मेळटा. आनी दुखीचे मिस्तेर सोमी जेजू म्हळ्यान मागतना रगत गमेता. काम्या म्हणून जारबादांनी मारतात. कांट्याचो कुरो परवता कुरीस होवन येता. कुर्सार मरता. हांगा खंय मोरी येता. जेजू जिवान जाता. सर्गार सरता. पवित्र आत्मो देवून येता. मोरयेक कुडी आत्म समेत स्वर्गाक स्वीकार करतात. मोरी आपापीन गेल्ली न्ही. तिने स्वीकार केलें. कोणें स्वीकार केलें? हां तुमी काणीक दिताना कोण स्वीकार करता? हां पाद्राब स्वीकार करता. स्वीकार करचे. हां देवान तिका सर्ग संवसाराची राणी म्हणून कुरवार केलें. कुरवार करचें इम्पॉर्टंट. कोणें केल्लें? मनशांनी न्ही, देवान. उजवाडाचे मिस्तेर तेय जेजू बोवारेंत. म्हळ्यार तुमी तेर्स करतना जेजूक तुमी मान दितात मोरये मुखांत. जेजूचे सकत तुमचे ते रियेक तेर्सा वेळार परगट जाता. म्हणटा आसतना सैतानाची सकत बांदून घालूंक तेर्साचें देवास्पण एक हातेर. तुमी हातेर नासतना झुजोवंक जायना. सैतानाक खाली हातांनी हांव झुजता म्हळ्यार जायना. ताका 2 हातेरां देवान आमकां दिल्यांत. ताचें उतर आनी तेर्साचें देवास्पण. हे दोनी खाण घेवन आमी गेल्यार मात्र सैतानाचेर आमी जैत वरयेत, ताका नास करयेत. तर सैतानाची सकत शाश्वत न्हय, ती नास करची सकत जेजूक आसात. एका काळार ती नास जातात. तर आमी मागण्याचे व्यक्ती जावन सैतानाच्या सक्तेचेर झूज मांडूंक जाय असली कृपा सोमयात हांव मागून काण घेवया. आमेन. या पवित्र अल्तारी बोवारी आमी आयल्या. या पुणतळाक आमी येता आसतना आमचे सबार गरजो आमी देवाक समर्पूंक हाडून आयल्या. तर भक्तीपणान आमच्यो सगळ्यो गरजो आतां मागण्या रुपार सोमयाच्या पांयांतळी आमी समर्पण करया. सर्गींच्या बाप्पा, पवित्र सभा चलोवन वचच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या बाप्पा साहेबांक, गवळी बाप्पांक, येजाकांक, धार्मिकांक राख आनी सांबाळ. तांच्या वावरान तांकां फावो तो प्रतिफळ लबय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सौ सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभाऱ्यांनी सतानितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक स भ्रश्टाचार आनी अन्याय सोडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जाणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतीक बुलोवन तांची जिणी होगडायनाशे बगर तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत करून सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बोल दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक.
हांगासर जमलेल्या तुझ्या मोगळा सांता आंतोनीच्या भक्तिकाचेर तुझी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी तेसावा, तांची खंत बेजाराय आनी काळजाचे आस्कार सुस्कार हाडून ह्या पूर्ण शेताक आयल्यात. तांची आशा अपेक्षा सफळ कर आनी तांकां तुझ्या भरपूर आशिर्वादांनी बोर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टांच्या सवपिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सवपिडेस्तांतली तांकां निवार म्हण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. ह्या पूर्ण शेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितींनी आदर दितल्याचेर आनी उदरमानाच्या दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शंभरांनी तांकां पाटी दी. फुडें जावंक आसची सव बरी कामां शेवटाक पावय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. हात आमचे जोडया, दोळे आमचे दंबिया. ह्या पुणतळाक आमी येदोळसी येवन पावल्या आसतना आमच्या काळजाचे अत्रेक हरियेक आमच्या कुटुंबाचे इरादे कोणा पासत आमी मागोवंक हांगा आयल्या आमगी तांकां ह्या आल्तारीक आमी समर्पीत करया आनी सांत आंतोनीच्या मजतीन जेजू लागीं आमी मागया. ही आमची मागणी जेजू स्वीकार करून दी आनी ताच्या उदंड आशिर्वादांनी आमकां तो आशिर्वादीत करून दी म्हूण मागया. सर पदवेदारा सत्सच्या देवा, आमची थोडी कल्ती प्रार्थना आज तुझ्या पांयांतळा आमी समर्पिल्यांत आनी सबार अत्रेग आमच्या काळजांत आसा ते तूं जाणाय. हेतून स्वीकार कर आनी आमकां तुज्या उदंड आशिर्वादान बर म्हण तुज्या पुता जेजूचे नांवी हे मागणे आमी करता. आमेन. भयणीनो म्हज्यानी तुमचें बलिदान सदब्रदर बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मनन घे. सपदेदारा आनी भोववर्त्या देवा, तुज्या भाग्यवंताच्या उडासाक हो यज्ञ समर्पण तुजें तर्पण आमी वळखून घेता आनी तुज्या मुखार सरपडून तुका उलो मारता. आमच्या गवळ्या काल तुज्या मोगांची ससनाची सोडवण जोडूंक आमकां फावो कर तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. यशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदोदरांनी ससनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. सांत आंतोनी तुज्या भक्ताच्या मनाक हें स्मरण आमी संभ्रमंक तुज्या पवित्र सभेन आमकां फावो करताय. ताचेपणे मन जिवन आमकां तीर दिता आनी ताची शिकवण आमची गिन्यान उजवाडायता आनी ताच्या मागण्या धर्मान आमकां तो सांबाळता. देखून देवदूतां आनी भक्तां संगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांत सर्वेस्पर स्वर्गा
भरला तुझ्या वैभवा उत्सर्गीत काचे उत्सर्गीत काचे उत्सर्गीत काचे जय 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 उत्सर्गीत काचे सर्वेश्वराचे नावे येता काचे उत्सर्गीत का जय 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 उत्सर्गीत काचे बापा कोरस तुम पवित्र तंसु सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता सांगती आमकां आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेस कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची तेसपरी जवान जात आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वावरतले हे म्हज्या उगडासाक करात बावार्ता सोगोट परगटूया तुझ्या खुर्साने पण जीवन पोणावरपी तुवे आमकां सोडयला सोमिया संसाराच्या सडवणदारा आमची सडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतयेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवंत बापा जेराल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळपळ्यांक फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अंकार मुरये देवाचे माय संगाती भगवंत सुसेतीचो पती भगवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोत्वेतार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीन म्हणया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज समखाय तुजे कुशी सर्गार सथा तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास समखां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां जशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार
सर्वेस्परासोर वायटंतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सबस काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सोर पातकांतल्यान सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. सोमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घालून तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. भाव भयणीनो एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपण मेळ्ळी आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हज्या भितरांचे म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमासून सस्तांच्या जिवितांत. हांव भुकेलो म्हाका तुमी खावंक दिले. हांव तानेलो तेदना पियेवंक दिले. म्हज्या ल्हाना भावांक तुमी कितें केले तें म्हाकाच तुमी केले. म्हज्या ल्हाना भयणीक तुमी कितें केले तेच म्हाकाच तुमी केले. एकामेकास तुमी मोग करा आनी मोचे सवे एकवटान रावा. संवसारार म्हजे काम तुमी मुखारून व्हरा. म्हजे खरे पाटलाव दर्शाया. हांव भुकेलो म्हाका तुमी खावंक दिले. हांव तानेलो तेदना पियेवंक दिले. म्हज्या ल्हाना भावांक तुमी कितें केले तें म्हाकाच तुमी केले. म्हज्या ल्हाना भयणीक तुमी कितें केले तेच म्हाकाच तुमी केले. प्रितुमेचे रूस तुमचे मीठ तुमी ताचे सरी जाल्ली तुमची जावचिणी. बरेपण बरे मन दाखोवन उतरां करण्यांनी वांटून म्हजो संतोश सगळ्यांनी. हांव भुकेलो म्हाका तुमी खावंक दिले. हांव तानेलो तेदना पियेवंक दिले. म्हज्या ल्हाना भावांक तुमी कितें केले तेच म्हाकाच तुमी केले. म्हज्या ल्हाना भयणीक तुमी कितें केले तेच म्हाकाच तुमी केले. प्रार्थुया. भोवमोगाळ बापा भगवंत अंतोणीच्या स्मरणाच्या दिसा तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी ह्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडो. नवें बळ आनी नवे उमेद आमकां दी म्हूण आमी विश्वासान मागता. ह्या परी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भाव भयणीच्या सोडवणेचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटून तिरान आमी फुडें वचचें कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोफे असो. तुमचे सोवे असो. सर पदवेदार देव बाप
आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उडपकार. केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुणशताक आयिल्ल्या तुमकां सांत आंतोनीच्या सरभक्तिकांक पयल्यान पयलें मोगाचो स्वागत. सुमार 400 वर्सांची चरित्र ह्या पुंतळाक आसा आनी तवळतावन ह्या दिसा वरेक ह्या पुंतळाक आयिल्ल्या भक्तिकांक सांत आंतोन ताचे विनवणेचो आधार दिवन आसा आनी ताचे विनवणेन देवाचें व्हड कृत्यां तांच्या जिवितांत तो करून आसा. ह्याच बाबर्तान हांगासर ह्या पुंतळार आसच्या तुमच्याय पासत सांत आंतोन विनंती करून दी आनी जे उपकार मागून ह्या पुंतळार आसात ते उपकार तुमकां तो देवातावन जोड दिवं दी म्हणून हांव मागतां. तशेंच आमच्या दिसपडत्या मागण्यांत तुमचे पासत आमी मागतल्या म्हणून आमची मागणी तुमकां बसयता. आमी जुबलेवाच्या वर्सा आसा. ह्या जुबलेवाच्या वर्सा ह्या पुणशताची भेट करच्याक हें पुणशत सदांच उक्तें आसा. ह्या पुणशतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीचें नोवेना आसांत. सकाळीं 10 वरार पवित्र साक्रामेंताच्या आराधना सोवें हें देवा साव आमी आरंभ करता. 11 वरार मीस उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण. हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मीस आसा. ह्या पुणशतांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा. भुरग्यांक तशेंच कुटुंबांचेर वांजेल रजार आत्मीक समालोचन आनी कुमसारां ही सेवा हेर दिसांनी गरज आसलेल्यांनी सुरवेरीस कळोवन येवच्याक विनंती आसा. ह्या पुणशतांत धार्मीक वस्तूंचें स्टॉल आसा. पवित्र उदक, तेल, दुंप, कोंता, बेंतिण्यो, सांत आंतोनीच्यो ल्हान इमाज्यो, जेजूची सुवार्ता बूक, बायबल, वाती आनी जायत्यो वस्तू हांगासर मेळटात. खंयच्याय धार्मीक वस्तूंची तुमकां गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत स्टॉलाक भेट दियात. मिसां दिवंक कोणायकी आसान जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेता. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300. नोवेनांच्या दिसा मुर्दोम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकांक दिवच्या जेवणाक प्रयोजक रावंक अवकाश आसा. रुपये 8000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रयोजक रावयेत. तांचे प्रमाणे सड्या उणेन दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आधार दिवयेत. ह्या पुंतळार जायती अभिवृद्धीची योजना हाती आमी घेवंक आसा. ह्या पैकी आमी हातीन धरलें पयलें योजन आसा निर्गतिकांच्या आश्रयाचें योजन. बेगीनच हें योजन पंथा पावोवची आनी ह्या मुखांत्र दुबळ्या धाकट्यांच्या सेवेक लागची आशा आमकां आसा. हे दिशेन कोणायकी ह्या बांदपाच्या कामा दिशेन कुमो करूंक आसा जाल्यार फूल ह्या फुलाचे पाकळी दिवन तुमचो आधार दिवंक आसा जाल्यार दफ्तरांत तुमचें दान तुमी दिवयेत. हे दिशेन विवर दिवची मानवी पत्रांय स्टॉलांत तशेंच दफ्तरांत मेळटात. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्या हर एकल्याचो उपकार बावरता. संगीत दिलां लॉयड रिबेरो हाचो उपकार बावरता आसतना किर्तनां गावंक आनी गायनांत आमकां हर एका मंगळार कुमो करूंक येवच्या रिना मेंडोन्सा तल्लूर हिचो उपकार बावरता. आनी गायनांत आमकां कुमो करच्या फिलोमेना टिचर तशेंच रोजी हांचोय उपकार बावरता. तांकां देव बरें करूं. सांगाता ह्या पुंतळार जावच्या ल्हान व्हड कार्यांक आमकां सहकार आदार जायतीं जाणां दितात. तुमचो समेस्तांचोय उपकार आमी बावरता. तुमकां देव बरें करूं. आयच्या दिसा आराधन चलून व्हरूंक मिसाचें बलिदान भेटोवंक आनी तशेंच अर्थभरीत देवाचें उतराचो विवर दिवंक आमकां कुमोक केल्ले आसात. मनादीक बाप रोमन पिंटो कबळे सान फ्रांसीस सावेराच्या फिरगजेचो फिरगज ह्या जाग तांकां तुमच्या समेस्तांच्या नांवान उपकार बावरतांचो उपकार बावरता. फादर तुमकां देव बरें करूं. आनी सांगाता तांच्या मिसावांत हांव तांकां सर बरें मागतां. Sangue
16 नोवेनांचे मागणे सांगाता भक्तीपणे आमी म्हणया येवरत्या संता सांत आंतोनी तुझ्या मागण्या वरवीं मोर सूख अनवरां दंसार आनी सर तरांची वसाची पिडा पयसरता म्हण उगडास कर तुझ्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा उसांबळ दर्ये थंड जातात बंदिवनांचे संकळे तुटून पडतात तोंटे उठून चलतात कुरडे पळयतात केपे आयकतात मोने उलयतात भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळतात ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा तुजे वरवीं आपाय ग्रास पयस जातात आनी आमच्या सर गरजां तूं पावताय सर पातणी तुझे दवण तुझे कुमक आमी मागता इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्टेच्या असऱ्यां घरा पदवाच्या संत आंतोनी तुज्या असऱ्या मारिफात तुझे मजत मागून ह्या पुणशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय तांचे मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय सबार जाती खातीरचो लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजांक पावताय देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्यां पैकी असऱ्यांच्या देण्या विशेष ह्या असऱ्यांच्या सक्तेन आमच्या सर कुडियात्म्याच्या गरजांक पाव म्हूण तुज्या लागीं कलतेपणे मागता. पयल्यान पयलें सांत आंतोनीच्या मजतेन देवातावन मेळिल्ल्या उपकारांचो आमी उगडास काडया आनी ताका अर्गां दिवया. एकल्याक बरें काम मेळिल्लें ह्या पासत देवाक ती अर्गां दिता. एकली फाटल्या 7 दिसां तावन आस्पत्रेंत चिकित्सा घेवन आसली पिडा मातसो कठीण जाल्ली तरी मागण्यांच्या बळान तिची पिडा गूण जाल्या ती डिस्चार्ज जावन आतां घरा आयिल्ल्या आनी एकल्या भयणीची पिडा बरी जायत येता. एका बाबाक बरें काम मेळिल्लें आसा ह्या पासत तो देवाक अर्गां दिता. आमच्या जिणयेंत सांत आंतोनी मुखांतर आमकां मेळिल्ल्या उपकारांचो उगडास काडया. आमच्या पासत विनंती करच्या सांत आंतोनीचो उपकार बोवडता आसतना ही विनंती मानून घेवन आमकां आदार दिवच्या त्या देवाक आमी अर्गां दिवया नावाडुया. ह्या विश्वासान आमचे हेर ते सवाय सांत आंतोनीच्या पांयांतळ आमी दवरया. बरें काम मेळचे खातीर भांगार भायर पडिल्लें आसा तें फाटीं मेळचे खातीर इस्रायल तशेंच दुबय ह्या गांवांत बरी विजा मेळचे खातीर बरें काम मेळचे खातीर बरी सैरीक मेळोवंक काम आसलें तें परमनंट जावंक राग आनी बियें पयस वचोवंक घरचें रीण फारीक जावंक कुटुंबांच्या सन्यांक बरी भलायकी मेळोवंक कुटुंबांत एकामेका थंय मोग आसोवंक आनी तो वाडोवंक दिल्ले पयशे बेगीन फाटीं मेळोवंक आमाल पियेवण्यांत तावन सुटका मेळोवंक परगांवांत काम करतल्यांक बरो सांबाळ आनी भलायकी मेळोवंक भुरग्यांनी परिक्षेक बरें करून शिकोवंक बरी तयाराय तांणी करूंक कॅन्सर पिडेतावन संपूर्ण सुटका मेळोवंक जल्म सर्टिफिकेटीचेर बापायचें नांव तें बेगीनच सारकें करूंक दिल्लें तें करूंक व्यापार बरो जावंक मानसीक पिडा गूण जावंक गांठी दूख पाट दूख गूण जावंक सांबाळ चड जावंक तकली दूख गूण जावंक रस्त्याचे समस्या निवारूंक पांयां ताळांचे उलोवप गूण जावंक भुरग्याचें हँडरायटींग बरें जावंक जागो आनी घर नावार जावंक कोलेस्ट्रॉल उणें जावंक गॅस्ट्रीक समस्या गूण जावंक भुरग्याचे देणे मेळोवंक पायल्स आनी शुगर बरें जावंक घरा वचोंक जाग्याक वचोंक वाट उक्ती जावंक मेळोवंक स्वंत वेपार करूंक स्ट्रोक जाल्लो तो गूण जावंक मतीक समाधान मेळोवंक एंट्रन्स परिक्षेंत पास जावंक जागो आनी घर विकून वचोंक आनी एका भुरग्याक पबजी खेळची संवय आसा ह्या खेळाक तो एडिक्ट जाल्लो आसा त्या एडिक्शनांत ताणें भायर येवंक आनी ताच्या शिकपा कुशीं आनी फुडारा कुशीं ताणें गुमान दिवंक ह्या सर्व गरजांक इराद्यांक आमच्यो गरजो आमचे इरादे आमी मेळोवया आनी
विश्वासान आमी मागया. आमचे मागणे आमी फुडें व्हरया. यो आमचो सर करचो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर. तुज्या मगाळ विनंतेन काकुळदार देव ते मागणे स्विकार सुंदी. सर कश्टांतले विघ्नांतले अनवरांतले पिडेशड्यांतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी. अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावन दी. आमेन. सांत आंतोनियामा पासून विनंती कर. प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्र आनी अजापां करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता. तुजो सेवक सांत आंतोनीची जीप ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसानास्त सांबाळ्ळी तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होकलाप दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर. आतां पिडेस्तां खातीर मागणें. सोम्याचे नवी आमचो आधार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे आनी म्हजी बाब तुजे मुखार पावन दी. सर्वेस्पर तुमचे सफे आसूं. तुमच्या सवे आसूं. प्रार्थुया. सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा तुजी गुण करचे सकत पिडेस्त कुडीनी वतून कश्टांच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साखरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल. सोर बांदपत असले तांकां सोडय. मोतीची आनी कुडीची सोर दूख तांचे तावन पयस कर. तुज्या गणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्या तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भगवंत आंतोनीच्या प्रत्येक मसतेन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पुणशेतांत तुज्या दैवीक सावस संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणली दादोसकाय तांचे जावन दी. आनी शांती जोडुल्ली ती तुजी साखरां जेजू क्रिस्ताची शिकवण आनी देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेपण पासारची खरी भक्तिवंतान जावन जियोवचें आनी तांकां महिमा दिवचें भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावो आनी तुमकां संरक्षण करूं. आमेन. तुमच्या भितर तो रावो तुमकां सांबाळूं. आमेन. आनी तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो तुमकां राखो आनी तुमच्या वयर तो रावो तुमकां आशिर्वाद दिवं. आमेन. सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदांकाल रावो. आमेन. म्हणटी सायबिणीच्या नव्यान आमी सुरवात करता. कोणें फुलां हाडल्यांत ताणें आतां ती भेटोवची. सकट सांगाता मेळ्ळ्या. बाळोक मुरयेक मागणे. हे स्वादीक बाळोक मुरये तुका देवाचे आवयसांक विंचून काडल्या वरवीं तूं आमची मनादीक राणी आनी मामगाळ आवयसांक पावली. तुवें आमचे मदें केल्ल्या कृपेच्या आशिर्वादां पासत म्हज्या कलते मागणे आयक. चराय कुशीनी म्हाका वताय करच्या गरजांनी
आनी सर करून आतां म्हाका कस्तुंच्या अनवरांत तुजेर सर म्हजो बरवो दवरता. ये भाग्यवंत बाळका, तुका मात्र दिल्ल्या विशेष गण्या पासून आनी तुवें जोडल्या पुण्यां खातीर म्हजें तें आज काकूळदार जा. तुवें कळना नासतना वाणच्या आत्म्याच्या भंडाराची सर कितेंच मुक्ताना म्हूण दाखय. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या बापाय सारक्या काळजांतय तुजी पदवी मीत नतली जावन आसा. तूं पाप करत नासतना घर सांबाळल्या पयल्या घडयेतावन सर पदवेदारा देवान तुका ग्रेस्त केल्या अगणित आनी संपूर्ण कृपे पासून हे सर्गींच्या बाळका म्हजे मागणें दया करून आयक आनी हांव ससनाच्या ससनान तुज्या काळजाचें बरेंपण होगळसिता. आमेन. सांगात आमी म्हणया, नामान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळे. आमेन. आमा पासून विनंती कर बाळोक मरिये, क्रिस्ताच्या बसणाक आमी फसोवच्या खातीर प्रार्थुया. ये मोगाळी बाळोक मरिये, तुझ्या जल्मान दिसाक आमी तुझे भुरगे व्हडा संतोषान तयाराई करता आसतना देवाची काकूळट आनी बगसाणे समजून आमची पातकी जिणी बदलून तुझ्या पुता जेजूची बरी खबर जियोंक आमकां ससाई दी. आमच्या माया मोगाच्या उतरां करण्याद्वारी आमी तुझ्या पुता जेजूच्यो साक्षी जावंक आनी अशें बापाक महिमा दिवंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुजे कुशीन जल्मल्ल्या देव पुता आमच्या सुम्या जेजूचे नावे, जो करो देव सर्गी बापा संगे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससना. फुलां आमी अर्पूंची. मुरयेक होगळसिया म्हणलें गीत गावचें. आशीर्वाद हात आमचे जोडया. सर पदवेदारा ससनाच्या देवा, ह्या दिसा पासून तुका आमी अर्घ दिता आसतना तुज्या कृपेच्या जेवणान आमकां येदोळ सत्वें तुज्या उतरान भरलाय. ह्या खातीर तुका अर्घ दिता आसतना आतां आमी जेवंकेच्या ह्या जेवणाचेर तुजो आशीर्वाद आमी मागता. सोम्या हें जेवण आमकां तुवें सबार दाणीच्या त्या वरवीं तें फावो केलाय. तांकां आज तूं आशिर्वादीत कर. तांच्या त्यागाक 100 वांट्यांनी बेसांवां मेळचें कर. हें जेवण आमी आतां स्विकार करता आसतना सोम्या आमचे मदलो मोग वाडय आनी आमकांय दिवचो मनोभाव आमचे रुता कर म्हणून तुज्या लागीं मागता. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्म ह्या जेवणाचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. जीवन
विनवणी करताय बापा खुशी संतादारला पळयताय भक्त सांता आमच्या दिसांनी आयदनी मागणी कर बापा विनवणी भक्त सांता आमच्या दिसांनी आयदनी मागणी ओंकार मारिया आशीर्वाद देव आमकां जेसूच्या पवित्र गासा भुरग्यांक तुज्या देवाचे आशीर्वाद भुरग्यांक सच्चे परमेश्वर आमकां आमच्या देवाक आमच्या दिसांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.